एका तुकुट मानत दोन वांटे तेगा जाणा एक पाडत 5 जाणां एक पाडत. थोड्यां कडेन आवय म्हजी बापय तुजो ह्या भुरग्यांच्या गच्चेटांत बापायक बायल ना बायलेक घोव ना. असली परिस्थिती. सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत हांव तुजो मोग करतलो मना लागतलो विश्वास रावतलो बऱ्या बऱ्या सांगात रावतलो म्हूण तांणी बास दिवन काजा जाल्ली. कोण ती? आवय बापय. उतर प्राय पावल्यांत आतां नानೊಂದು ತೀರ ನೀನೊಂದು ತೀರ ಮನಸ್ಸು ಮನಸ್ಸು ದೂರ. क्रिस्तती म्हणजे मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आणि बळो जेजूच्या भक्तिकानो धर्मनिश्ठ म्हळ्यार कितें? धर्मनिश्ठ म्हळ्यार कितें? धर्मनिश्ठ म्हळ्यार एक वाटेन आमी जियोवची रीत आनी एक रितीन आमी जियोवंक उलो दिवची रीत. कळ्ळें गी? समजलें? म्हळ्यार आमी एक सांगची रीत आनी एक करची जियोवची रीत. धर्मनिश्ठ आमी सांगू अशें सांगता अशें करीचें तशें करीचें अशें करीचें. कळ्ळें गी? आवय दुवेक सांगता हाळे पुरता मोबायल चड वापरिनूचो. मोबायल चड वापरल्यार मोबायलाचें एडिक्शन जाता. मोबायलांत वायट वायट पूर आसा. नाका जाल्ल्यांची वळख जाता. पासान सांपडटाय. वेळ पाड करताय. शिक्षण फाटी पडटाय. मार्क्स उणें काडटाय. देखून मोबायल चड वापरूंक नजो. पूण मम्मी कालें करता सकाळीं उठताना उशा पंत दवरलें मोबायल काडून पळयत जाल्यार ब्रश करतानाय मोबायलूच. कळ्ळें गी? वॉशरूमाक गेल्यार मोबायलूच. च्या रान्नीर दवरन वॉशरूमाक वचत जाल्यार हांगा च्याचें आयदन सुकोवन सगळें उदक आटोवन आयदन करपून तो करपल्लो परमळ नाका गेल्या उपरांत अब्बा भायर धांवन येवचें. थंय धरून सर ही कोण उलयनात बरें. तुमी करनात तशें. केल्यार मात उलोवन दिता न्ही. न्ही गे? कायलीर वतून मोबायल पळोवन वयर करून पळो सगळो करपले उपरांत परमळयल्या उपरांत कायली पळोवचें. आसात गी ना? कोणी नात तशें? तुमी नात गी? कोणी नात गी? कितले धाकले जायचे देवा म्हज्या. आनी आतां बरें घालता आसात पूण आसात. तुमी करना. तुमी भोगेवंत बा. तुमी कांय बातकां करना. तुमकां डायरेक्ट नेट्ट वयर वचचें. आमी बातकी. कळ्ळें? आनी तसल्या माम्मीन तुमी म्हणटा तुमी न्ही. तसल्या माम्मीन एक संगीत गी मोबायल वापर नजो. भुरग्यांक संगीत गी पुता संगीत गी सांगूंक जायना. तांची धर्मनिश्ठ दुसरी. समजलें? बापय घट्ट जावन येता आनी सांगता पुताक नेट्ट राव रे. केलें? नेट्ट राव रे. काल लोकताय रे नेट्ट राव रे. लोकता कोण? बापय. आनी म्हणटा अरे आमचें घर पुरो गुंता रे. कोण गुंता? असं मांडो गुंता. हें पुरो वय की न्ही? हें पुरो वय. आनी हें बरें चलता तांच्या घरा. कायल मात करपी ना.
आणि तो म्हणटा अळे तुवें सोरो पियो नजो कळ्ळें मू बाराक पुरो वसोंक उठू नजो कळ्ळें मू अशें सांगीत जाल्यार कोणाक पुताक समय ताची धर्मदिश्ट बरी ना कळ्ळें पुताक आपूण सांगताळे बिडी सिगरेट पिवंक उठू नजो ओडूंक उठ नजो पियो सिगरेट बिलकुल ओड नजो जिवाक मारेकार आनी वो सिगरेट नासतना वॉशरूम वचूंक येनाका सिगरेटीचे दुवर सोडल्यार मात्र भायर येवचें कळ्ळें देखून कितें म्हणटा एकलें अशें जाता मात सवय आसा गे सिगरेट व्हरची पळया जणांतल्यान कसो भायर येता कोता दुवर कोणेची दिजे रान्नीक उजो घाला रान्नीक उजो घाला दिजे उजो ना सोलार आसचें गिजर आसचें न्ही गे दुवर येता जणांतल्यान भायर तोंडाच्या नाकांतल्यान कानांतल्यान भायर येता दुवर तान मनी गिळटा दुवर आनी म्हणटा ते पुताक तूं हें सिगरेट ओडी नजो जायतें जाता सांग जायना आमची धर्मदिश्ट बरी ना देखून जेजू म्हणटा आज शास्त्री आनी फारिजेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरें जाल्ली करीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिगाशेना शास्त्री कितें करताले शास्त्री हे शास्त्री फारिजीव सदुसेव 3 वर्गाचे मनीस जुदेव समाजांत मुसल्या मंथनाचे अधिकार चलयतले मनीस फारिजीव कितें करताले फारिजीव ते टॉप क्लास कळ्ळें गी बरो दोगलो घालताले पेंगटाक सामड्यासो पाटो रंगाळ गोंडे खांदार भुजांचेर आनी बरी टोप्पी कळ्ळें गी घालून ते आसताले समाजान तांकां पळयले सगळे सलाम मारताले तांकां पयलो जागो दिताले ते कित्याक ते त्या गांवचे कितें म्हणटात मानाई पयले आदी बरा हळ्ळेंत एक एकलो आसतालो काल म्हणटाले ताका पंडेल थेंडेल की पंडेल पटेल पटेल म्हणटाले बळे पटेलर तशें ये शास्त्री व्हडले मनीस आनी हे शास्त्री सॉरी फारिजीव पटेला बरी व्हडले मनीस मागीर शास्त्री आसात पळय ते कानूनगरचे मनीस ही दोगां आसतात पटेल आल्यात गे पयले ही पटेल आली गे पयले आतां रिटायर्ड जाल्यान आसून हे शास्त्री आसात पळय शास्त्री ते कितें करनासले तांचे कानून आतां लॉयर आसात पळय जड्जी तशें तांचे खंयच्यान ते कानून नियमशास्त्र तोरा 10 उपादेश देवान दिल्ले ते 10 उपादेश दिल्ले ताका 1000 कुडसून आनी 1000 कुडसून ते कर नजो हें कर नजो तांकां फायद्याक जाय जाल्ले बरी केल्यात तांकां फायद्याक जाय जाल्ले बरी कुडसिल्यात मोइजेच्या कानून शास्त्रांत कितें म्हणटा तुज्या आवय बापायक तुवें पळयचें आवय बापाय पळयना जाल्यार ताका मरण शिक्षा फावो पूण जर तर तुवें आवय बापायक पळोवन सो आई वज आसा पळय पयसो कितें आसा तो देवाक दान जावन दिला म्हूण सगळें अर्पण करशी जाल्यार देवाळाक दिशी जाल्यार उपरांत आवय बापायक तुवें पळयचें म्हूण ना तुका आवय पळोवन सो काही दोबा दिना ती मार्गार पडोवन मरोन दी तूं सुशेगात कसलो काही दोनी तीच दिला आपल्या कोणा खातीर केल्लो तांणी आपणा खातीर तशें जाय जाल्ले कायदे तांणी जाय जाल्ले तांच्या फायद्याचे केल्यात समजलें तुमकां देखून जेजू म्हणटा बऱ्या वयर बरकोटी म्हणल्यार बरी तुमी वावोंक तांकां नातली ओझी पापाच्या लोकांच्या माथ्यार दवरल्यान तुमी वोयनान सोडया पूण वोयतल्यांक एक बोट जोगून पडयान तुमी कुमक करनात हसले खपटी तुमी हाय तुमकां
धिक्कार तुमका, खटा तुमका म्हणटा जेजू ह्या शास्त्र्यांक आनी फरिजांक. कित्याक म्हळ्यार तुमी जियोवची रीत इंगड, तुमी सांगची रीत इंगड. सांगचे तुमी बरें सांगतात पूण तुमी जियोंकूच जियेना. देखून ह्या शास्त्र्यांक आनी फरिजांक जेजू कितें म्हणटा, कितें म्हणटा, कितें म्हणटा शास्त्र्यांक आनी फरिजांक जेजू? सेमिस्त्री गेले कळटा तुमकां. थंय गुंतना इतलें सांगल्यार तुमकां. हां, व्हेरी गूड बाय. सुनो काडलेल्या फोंडा बरी. तुमी सुनो काडलेल्या फोंडा बरी. सुनो काडलेलो फोंड कसो दिसता? हां आं, त्या फोंडाचो मार्बल काडल्यार कितें आसा? घाण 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 घाण, किडे पडलेली, कूड कुसुल्ली न्ही गे. भयंकर घाण. भायर बरे दिसतात तुमी पळया. हे शास्त्री फरिजो भायर बरे दिसतात, बरे सांगतात, बरे बरयतात, पूण भितरल्या भितर कुसोन गेल्यात ते. देखून जेजू म्हणटा तांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट बरी जायची. तुमी कितें उलयतात त्या प्रमाणे चल जाय. सताचे, नितीचे, मोगाचे, सेवेचे मनीस तुमी जायचे. कळ्ळें? मुखार मुखार पुता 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 म्हणून फाटल्यान खोटयल्या जाताय? हां, मुखार तूं बारी बरो या, बारी बरो, बारी बरो, बारी बरो, बरो बरो म्हूण सांगून फाटल्यान सुरी गेल्या जाताय? हय. मस्त पटी आमी तशें केल्यार आमी कोणा बरी जाता? कोणा बरी जाता हांव? हां, म्हजे बरी जातात की म्हणटात पळय. कोणा बरी जाता हांव? देवा बरी, फरिजांवा बरी, शास्त्र्यां बरी, फरिजांवा बरी जाता आमी. तशें जावं नजो. देखून जेजू म्हणटा तुमचें उलोवणें कितेंय जाय जंय वय वा न्हय. सर्ती कितें आयल्यार तें कोणा हातून येता? कोणा हातावन? कोणा हातावन? देवसराचें नांव बरें काडटात फाटल्यान. तो तुमचो फ्रेंड पळय, ताचें नांव राबाक येता. चमयाचें काड म्हळ्यार पप्पा येना. आं, तुमचें उलोवणें जाय जंय वय वा सर्ती कोणा हातावन येता? आतां हांव सांगिना पळय. सर्ती कोणा हातावन येता? देवसरा हातावन येता. देखून जेजू म्हणटा पळया तुमच्या पुर्वजां सांगिल्लें आयकलां, जिवेशी मारूंक नजो. जिवेशी मारल्यार कितें जाता? ताका कसली शिक्षा? ताका निती सभे उजेर हजीर करी जाय. होय की? जेजू म्हणटा जिवेची मारचें सोडा, तुज्या भावाचे भयणीचेर हां सांगा म्हटल्यान रागार जावंक नजो. तुज्या भावा भयणीचेर रागार जावंक नजो. जिवेची मारचें सोडा, तें दुसरीच गजाल. रागार जावचें न्ही. पूण आमच्या घरांनी कितले जण रागार आसात न्ही गे. घोवा लागीं बायल उलयना, बायले लागीं घोव उलयना, आवय लागीं भुरगीं उलयना, भुरग्यां लागीं आवय उलयना, बापाय लागीं भुरगीं उलयना, भुरग्यां लागीं बापूय उलयना. एकाच घरांत दोन वांटे न्ही गे. एकाच कुटुंबांत दोन वांटे, तेगा जाणां एक पाडत, 5 जाणां एक पाडत. कळ्ळें की? अशें घडटा. थोड्यां कडेन आवय म्हजी, बापूय तुजो. ह्या भुरग्यांच्या गाचेटांत बापायक बायल ना, बायलेक घोव ना. असली परिस्थिती. सुखान दुखान पिडेन भलायकेंत हांव तुजो मोग करतलो, मना लागतलो, विश्वास रावतलो, बऱ्या बऱ्या सांगात रावतलो म्हूण ताणीं भास दिवन काजा जाल्ली. कोण ती? आवय बापूय. उतर प्राय पावल्यान जाता. आतां नानोंदू तीरा नीनोंदू तीरा, मनसू मनसू दूरा. कोणे केलें हें नानोंदू तीरा नीनोंदू तीरा? हां, भुरग्यांच्या स्वार्था खातीर पळया जोडलेलो लग्न बांद ह्या भुरग्यांनी विंगड केला. बापाय एकडे दवरला, आवयक एकडे दवरला, आनी ती पाप एकामेकाच्या उडासांत दुकान येतात. तांकां उलोवंक दिनात, फोनूय करूंक सोडनात, मेळोवंक सोडनात. दोन वांटे.
आनी थोडी आसात थोडी एक पार्ट आवय आनी भुरगीं थोडी एक पार्ट आनी थोडी सपरेट. हे आवयक भुरग्यां लागीं उलोवंकूच ना, पुता लागीं उलोवंकूच ना, फोन काडूंक ना. खोली परिस्थिती. जिवेचे मारचें सोडा, जिवेचे मारचें सोडा. मागीर तुमी येवन मिसाचें बलिदान भेटयतात, काणी करपितात, रितीरो करतात. खंयच्या कर्माक? खंयच्या कर्माक? जेजू म्हणटा जिवेचे मारचें सोडा, रागार जावचेंच न्हय. परकी सोडया, परकी सोडया, वळखनातलो सोडया. वळखीचे कुटुंबाचे एकात घर बांदून भायर आयिल्लीं, एकात मांद्रे न्हिदलीं, एकात बशयेन जेवतालीं, एकात जेलांत खेळिल्लीं, एकात तांदूळान न्हिदलीं. अशें दुस्मानकाय आनी अशें दुस्मानकाय दवरनो खंयच्या कर्माक? खरेंच मातसो काळ माथ्यार गोबोर पामी पातकी सोम्या काकोळट म्हजे दाखय कितें फायदो? वय की न्ही? वय की न्ही? कितें म्हणटात? फायदो ना. पयलें राजी जा. देखून उपरांत म्हणटा पळया, देखून वेदी मुखार तूं काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावा भयणी कडेन तुका विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. वस तुझ्या भावा लागीं राजी जा, तुझ्या भयणी लागीं राजी जा, तुझ्या आवय बापायक एक कर, एकामेका मोगान जेया, उलया, जाल्लें पुरा सोडा. फॉरगेट अँड फॉरगिव, फॉरगिव अँड फॉरगेट, एवरीथिंग सोडा. येया, राजी जाया. उपरांत सगळीं सांगाता बसा, मिसाच्या बलिदानाक येया, घरा वसा, सांगाता ओट्टू जेवा. अपूर बॅच बेस्ट. तें करूंक कोण ना की नाका. कितें फायदो? कितें फायदो सांगा? देखून हो जेजू म्हणटा फरिजेवांचे आनी शास्त्रांचे धर्म दिश्टी प्रास तुमची चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजां रिगळशे नांत. तर आमी शास्त्री फरिजेवाच्या जाग्यार आसूं की कोणा जाग्यार आसूं? जर तर अशें पुरो आमी जियेतो जाल्यार राग दवरनो, मोसोर दवरनो, हगेन दवरनो. कशें? देखून देवाचें उतर म्हणटा पयलें वच राजी जा. एक बटीन दोगां बाबावांक जाग्याचें मोदें लापडे, जाग्या खातीर लापडे. कळ्ळें गे? व्हडलो भाऊ जागो सोडून दिना, ताची वाट सोडून दिना. देखून हो भाव आसता पर्यंत, व्हडलो भाव आसता पर्यंत तो म्हणालो हांव सोडूंक सोडिना. धाकट्या भावाक व्हडल्या भावाचेर मस्त राग. देखून धाकट्या भावान चिंतलें म्हजो भाव म्हाका अडकळ आसा, ताका काडल्यार सगळी समा जाता. देखून ताणें लॉन्स दिलें, हें दिलें, काय म्हणटात हप्ता दिले. हप्ता दिवन रावडींक गाडयलें. भावाक आंगड आसा, आंगडी तो येता भायर सरतना ताका किडनॅप कर, खंय मारना उडयचें. आनी हो मनीस धाकटो भाव बारी देवोत मनीस, देवोत मनीस, मागणें मीस केदाळे सुकना. डेली मिसा येवचो मनीस, डेली मिसाक येवन कुंभार काडूंक वचो मनीस. आनी एक दीस तो मिसाक येताना खरेंच मातसो काळ तो इतू सुवार्थ मेळ्ळी आयकूंक ताका. खंयचें? जर तर तुज्या भावाचे तुका राग म्हूण आसा म्हणून तुका भोगता जाल्यार तुजी काणीक थंय सोडो, वेदी मुखार सोडो, फाटीं वचो, तुज्या भावाक लागीं राजी जा, उपरांत येवन तुजी काणीक भेटय. हाका थंय उतर त्या दीस कितें बारी लागलें. रागलें म्हळ्यार उमिसाक येताना तें चिंतून आयिल्लें बारी जे आज मारतात, काडटात, तें करतात, तें एका तितून बें आसा काळजांत. आनी उपरांत हें पुरो जाता म्हणलो संतोशी आसा. हें पुरो प्लॅन करून तो आयला मिसाक. हें उतर ठप्प सुरी घाल्ले बरी लागलें नाका, काळजाक सुरी घाल्ले बरी. हळें खंय गेले सुरी घाल्ले बरी. आतां काय जालें? आतां ताका बेन दिसलें, आई म्हज्या भावाक किडनॅप केलो गी, येवशी मारलें गी, खालें गी, कितें गी, हाका मिसा रावंक जावना. रापो उठलो, भायर गेलो.
भायर गेलो आनी त्या मनशाक फोन केले, कोणाक मारून सांगला ताका फोन केले, हळे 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 तुमी खंय आसात? आमी ऑन द वे आसा, तुज्या भावाच्या घरा लागीं लागीं पावले हांव, आमी आसा. नाका नाका तुमी फाटीं वसा, तुमी जिवेशी मारचे नाका, फाटीं वसा फाटीं वसा फाटीं वसा फाटीं वसा. हो म्हणाल कित्याक कित्याक पयशे दिले तुवें इतले एडवान्स दिले फाटीं दिवचे नाकात, एडवान्स व्हरून आसा, फाटीं दिवचेच नाकात, व्हरून आसा. आनी म्हज्या भावाक कांय करनाकात. ते जायत म्हणून गेले, तांकां तांचें एक कामूय उरलें, पयशे मेळ्ळे, गेले ते. आनी हो सीदा गेलो भावाच्या घरांत गेलो बायक काडून घेवन. फस्ट टायम मस्त तेंपा उपरांत भावाच्या घरा येचें हाणें. भाऊ दूद काडून पुरा सायडीर दूद पुरा दवरतालो, निवोंक दवरला, न्हय दी जाल्यार निवो न्ही दवर न्हू, दूद काडून तो पेळयेर दवर न्हू, आसा मात. ओ सीदा घरा येयलो, येवन दट्टो कसो आसाय दट्टो, बेसांव दी दट्टो म्हणून. आख्खा शॉक, कितलीं वर्सां उलयनातलो मनीस, कितले फावटी मारून पडल्यात, कळ्ळें गी. आनी खंय गेल्यार मुखार म्हणल्यार दोगी अणकोरेड्या बरीत आसतले. ओ धाकटो वचून दट्टो बेसांव दी म्हणटा नाका चाप, हाका इल्लो डावट हो कांय सुरी म्हणी घालता गी म्हूण. कळ्ळें गी. देखून इल्लो भियेलो, खाऊ गेलो, पयस देवाचे बेसांव म्हणलो. काल जालें रे. दट्टो तुजें सूख म्हाका आयलां, म्हाका तुजी वाटी नाका, जागोय नाका, कांय नाका, तूं म्हणजे बऱ्यान रावल्या पुरो, म्हाका बक्षी दट्टो, हांवें तुका मारलां जाल्यार म्हाका बक्षी, खरें आलं म्हणून पांयां पडलो. व्हडलो भाव उरला गी, व्हडल्या भावाचें काळीज बेसान जालें, ताणें फुट्टून धरलें, थंय रडलो. तुका हांवें दुखयलां रे, तुजें नांव पाड केलां, तुका हांवें मारलां, आमचे मदीं खाल आसा, हांव तुका बक्षितां, तुवें म्हाका बक्षी गांव फुटलून धरन, भारी बरें फुटलून धरन. आनी भितर बायल पळयता, जणांतल्यान पळयता, हांचे खाल रांग मान पडटात की कान करतात की पळयता. भायर धांवन आयली, खायलो तो कोणान पळयता, खायलो तो कोणान धांवन आयल्या भायर, म्हळ्यार गोवा काय मारता कोण ना, फुटून धरता ते फुटलून. आनी ही वचून तांणी तिणें फुटलून धरलें. मागीर बरे पानपाळे गेल्ले, पानपाळे आनी कुंकळाची कडी आयली, कळ्ळें की. वचून गट्ट ब्रेकफास्ट कर ना, घरा गेलो. घरा गेल्या उपरांत बायलेन विचारलें, ब्रेकफास्ट कर न्ही? नाका आज नाका म्हाका ब्रेकफास्ट. कित्याक? हांव दट्टूकर गेलो. दट्टूकर गेल्लो ही बरो भियेली हांव देवा म्हज्या. दट्टूकर गेल्लो ब्रेकफास्ट केली वय पळया म्हज्या मोगाचें म्हण खरें परिवर्तन पळया. ताका म्हणचें देवाचें उतर इफेक्टीव, क्रियाळ, जिवात खरें जिवें आनी क्रियात्मक म्हण तशें देवाचें उतर ताका प्राप्त जालें. ताका लागलें देवाचें उतर, फाटीं गेलो, राजी जालो, बक्षाणें मागलें. आनी पळया मागीर उपरांत दोगूय जण सांगाता मेळोन मिसाक आयले, मिसाचें बलिदान भेटयलें. पळया मागीर बड्डेक ताका हाका पुरो वचोंक लागले. तो व्हडलो भाव म्हणालो, तुका कितलो जाय रे जागो, कितली वाट जाय रे, व्हर काणगे. कितल्या मोगान पळया. कित्याक म्हळ्यार पयलें राग आशिल्लो, द्वेश आशिल्लो, हरगंट आशिल्लें, दिना म्हूण दिना पळया उसूल करून दी. कोण एकलो कलतो जायचे न्ही, दोगां बी एकलो कलतो जाल्यार मात न्ही वय की. हांवूय कलतो जावं रेडी ना, हांवूय सोडूंक रेडी ना, हांवूय आणटा, तुंय हाड, हांवूय मारता म्हळ्यार जाता जायना. म्हळ्यार हांगा एकलो कलतो जालो, एकल्यान सूख मागली आनी एकलो तयार जालो बक्षूंक. दोगी राजी जाले. आतां तांकां जागो नाका, आतां संबंद जाय. पळया आतां संबंद जाय. साध्य आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, साध्य आसा, पूण तें साध्य आसा पूण आमी तयार ना. आत्मा तयार आसा, कुडस्कत तयार ना आमी. देखून देवाचें उतर म्हणटा, तूं आनी कोर्तीचो वादी, तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतना राजी जा. चड उणें जाता, तुजो इल्लें चड वचोंक बरो, तुका इल्लो लॉस जावंक बरो, व्हडली राजी जा. आसल्या पैकी सोडधोड करन, इत्यार्थ करून सोडा. मस्त उरयतल्यात, तुमचें नांव उरयतल्यात, तुमचो वेळ उरयतल्यात, तुमचे पयशे उरयतल्यात, तुमचें सगळें जिवीत उरयतल्यात. ना जाल्यार कोर्टाची मेटां सोडोन तुमच्या हातापांयाच्यो गांठी पुरो दुखतल्यो, तुमची पाठ जो कोणो बागतलो, तुमी मुटकेलो जातल्यात, जाल्यारय तुमची कोर्टाची केस इत्यात जावची ना. तालूक कोर्टांतून डिस्ट्रिक्ट कोर्टांतून हायकोर्टांतून सुप्रीम कोर्टा पर्यंत वचोन तुमची सगळी जिणी बरबाद जातली, सोडल्यार न्याय मेळचो ना.
पयसो फारीक करीसर तुमी तेतून भायर येवचें ना. ताच्या बदलाक इल्ली सोडदोड करन, इत्यार्थ करन, तुमी राजी संधान करन, तुमचे भितर तुमचो न्याय इत्यार्थ केलो जाल्यार तुमी जे येतल्यात ती जे येतल्यात सगळें बरें जातल्यात म्हणटा देवाचें उतर. देखून आयच्या पयल्या वस्तून पळया, जाल्लें सोडा, फॉरगेट एंड फॉरगिव. देवा मुखार तूं पातकी जिणी जियेलाय, तुजें पातक तुवें वळखून घेतलाय आनी नवें जिणी जिवंक सुरू केल्याय. देवा मुखार तुजी पातकी जिणी कांयच उडास उरची ना. कळ्ळें? कितली 1000 पातकां केल्याय, 1000 पातकां कर न, सगळें तुवें ती वायट जिवीत सांडून बरें जिवीत तूं जिवंक सुरू केलाय. सांपावलो बरी, सांगोस्तेन बरी. पयलींची पातकां देवा मुखार केदींगच उडासाक येवची ना. कितें सांगा? पयलींची पातकां केदींगच देवा मुखार उडास येवची ना. कित्याक तूं नवो मनीस जालाय, जिणी सगळी परिवर्तन जाल्या, बरो मनीस जालाय तूं. जर तर पुरा बरें कर, पुरा बरें कर, 99 वर्सां बऱ्यान जिवन इमान 1 वर्स तूं कोटेपणांत पडोन मेलोय जाल्यार तुवें 99 वर्सां केलीं खंयचेंय बरें देवा मुखार उडासाक येवचें ना. तुवें निमाणें केलें ती केस्त तें कोठें आसा पळय तें मात्र देवा मुखार येतलें आनी तुका मरणाची शिक्षा फावो जातली. देखून आमी कितें करूंक जाय? देवाच्या उतरा काल आमी जिवंक जाय. राग, मसोर, द्वेश, फारीकपण सगळें सांडूंक जाय. जर तर तुज्या बाबा लागीं तुका राग आसा म्हूण भोगता, तुजी खाणीक विधी मुखार सोड, पाटी वच, राजी जा, एक नवो मनीस जा. 4 दिसांचो संवसार, 4 दिसांचो संवसार कितलो उडता, मन करून त्या रसनारान फुंकल्यार पडटा. आनी 4 दिसांचो संवसार, ह्या 4 दिसांचो संवसारांत आमकां बऱ्यान जिवंक जायना गी. राग मसूर द्वेश जिवंक जायना गी. ते पोंडा गेल्या उपरांत, ते सेमिस्तर गेल्या उपरांत कोण ते उंगता? कोण उडास काडटा? कोण उडास करा? कोणीय जावं दी तो 4 दीस रडोन चलता. क्या करोगे तुम आखिर कब्रू पर मेरी आकर, क्या करोगे तुम आकर कब्रू पर मेरी आकर, थोड़ी देर थोड़ी देर थोड़ी देर रो रो के और बोल जाओगी. 4 थोडो वेळ रडोन रडोन सगळे आमी विसर सडटा. कितें फायदो सांगा? कितें फायदो? देखून म्हज्या मोगाच्या बाबणी एक घडी दोळे धांपया, आमी दोळे धांपया. पराजित असो काळ, जिणी परिवर्तन असो काळ, देवा सवय राजी जावंसो, पेल्यार सवय राजी जावंसो काळ, आमच्या भावा भयणी लागीं, आवय बापाय लागीं राजी जावंसो काळ. जर त्या काळांत आमच्या भावा भयणी लागीं, आमच्या आवय बापाय लागीं, आमच्या कुटुंबा संबंदाक लागीं आमी राजी जायना जाल्यार व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. हो काळ व्यर्थ, म्हणजे जिवीत व्यर्थ, म्हणजे सगळें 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 जिवीत व्यर्थ. देखून हें व्यर्थ जायनाशें फळादीक जावंक ताची कृपा मागया. आमेन.